नमस्कार, देव बरी सांज आवडेता. कोंकणी उलय लंडन फुलो ही कार्यावळ आयकवणाऱ्याक आनी पळोवणाऱ्याक 99.8 FM आवाज कम्युनिटी सावथहॅम्प्टन UK. हांव सूचना तुमचे मुखार घेवन आयला म्हजी तिसरी कविता, जाचें नांव जावन आसा आयची अस्तुरी. बरोवपी आनी वाचपी सूचना. तोडून हो पिंजरो नकळो हांव केन्ना उडटलें, तोडून हो पिंजरो नकळो हांव केन्ना उडटलें. तुमी कितलींय बांदून दवरा म्हाका, तरी पूण पयस ह्या नक्षत्रांनी म्हजो जागो हांव करतलें. तुमी कितकीय बांदून दवरा म्हाका, तरी पूण पयस ह्या नक्षत्रांनी म्हजो जागा हांव करतलें. गर्व आसा म्हाका, हांव आजची अस्तुरी. कितल्याय परंपरेच्या साखळ्यांनी बांदले म्हजे पांय लोकांनी, कितल्याय परंपरेच्या साखळ्यांनी बांदले म्हजे पांय लोकांनी, तरी पूण ती साखळी हांव तोडून वतलें. हांव कोणाचेच कमी न्हय हें जगाक हांव दाखोवन दितलें. हांव कोणाच्याहूनच कमी न्हय हें जगाक हांव दाखोवन दितलें. गर्व आसा म्हाका, हांव आजची अस्तुरी. तूं चली, हें करूं नाका, तें करूं नाका. तूं एक चली, हें करूं नाका, तें करूं नाका. पूण चलयोच आज फुड्यां सरून पायलट जाल्या, चंद्रार गेल्या. पण चलयोच आज फुडें सरल्या, पायलट जाल्या, चंद्रार गेल्या, खुबश्या वाठारांनी फुडें सरल्या. म्हाका गर्व आसा, हांव आजची अस्तुरी. ती एक आवय, ती एक घोवाची बायल, ती एक धूव, ती एक सून, ती एक व्हनी, ती एक जाव, ती एक भयण, ती एक देवी, ती एक घर करणारी, ती एक आजी, ती एक पणजी, ती एक प्रेयसी. अशी कितलीच तरी तिची रुपां आनी कितल्यो तरी कारकिर्दी. कितकें उलोवपाचें तिजे पासून, कितलें उलोवपाचें तिचे पासून. गर्व आसा म्हाका, हांव आयची अस्तुरी. गर्व आसा म्हाका, हांव आयची अस्तुरी. Thank you.